तुम्ही दशा सर सर तुम्ही दशा शबाना शेख असा, आसमा शेख सुजा तसेच मागता तरीशा फट्टे अंजला गीत आणि शर्मत रायतुकर हांका फुलाचो गुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचे। भारतीय जनता पार्टीचा आपकी बार आपकी बार सरकारना प्रमुखाची मीटिंग आसा आणि सगळो माहोल सध्या काँग्रेसाचे कॅम्पेनिंग चालू जाल्ले। सध्या तुमचे कितें सांगपाचें आसा इलेक्शनाचेर? आज आमी मुरगांव मतदारसंघातले आमचे आमदार संगलबाब आमोणकर हांगा आसा, शर्मत रायतुकर मंडळाचे अध्यक्ष आणि आमचे जयंत जाधव आणि बाकीचे सगळे प्रमुख। आज मुरगांव मतदारसंघाचे 50 प्रमुखाचे शेवटचे संमेलन आज 10 बुधांचे ह्या मतदारसंघा भितर बाकीची 3 संमेलनां जाले पडटात आणि त्यामुळे आम्ही जो कॉन्सेप्ट दवरला की प्रत्येक पानाचेर एक मनशाक जबाबदारी त्याचे आता संमेलन आसा। हाच्या पयलीं आतां वास्को 2 संमेलनां जाली, एक जाग्याचेर 16 बूथ आणि दुसरे 10 बुथांचे आणि आज हे शेवटचे हांगा आमची उमेदवार पल्लवी श्रीनिवास डेंपो ही हांगा एक प्रवास तिचो जालो। सेकंड प्रवासाक लागून ती पूर्ण दिसाच्या आमदार आतां जे सांगतालो त्या प्रमाणे 21 तारीख ती हांगा येवपाची आसा आणि त्यामुळे तिचोय प्रवास जालो आणि त्यानंतर आमचे सगळे कार्यकर्ते ह्या मतदारसंघा भितर आपापल्या बुथाची जबाबदारी आपापल्या पेजीची जबाबदारी घेतली आसा। प्रत्येकाच्या हातान एक पान दिल्लें आसा आणि त्या पानाची तेंची जबाबदारी आसा आणि आमदार फाल्यां हें जाल्या नंतर आमदारांचो वेगळो बारीक बारीक मिटींग करपाचो प्रवास सगळे कार्यकर्ते बुथार भोंवपाक करून तांकां मॅनिफेस्टोची कॉपी आसत, गेल्या 10 वर्साचें काम जे सरकारान केलें तेची कॉपी आसत, ती घेवन आमचे कार्यकर्ते घराघरान फिरतले आणि बाकीचे आमदार बाकीचे मंडळ हे सगळे बारीक बारीक मिटींग्स करतले आणि आमी मॅक्झिमम मतदान जे आसा हे मुरगांव तालुक्यांतल्यान आमकां अपेक्षीत आसा आणि त्या दृश्टीन ज्या तरेन हांव माहोल पळयता म्हाका दिसता गेल्या 2 म्हयन्या भितर म्हाका दिसता मुरगांवांत कमीचलो वेगवेगळ्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान 10 वेळा तरी आयला आसतलो विविध कार्यक्रम आणि त्यामुळे तांचो पूर्ण प्रयत्न आसा। पयर हांव हांगल्लो जो कॅन्डिडेट आसा दक्षिण गोंयचो विर्यातो कॅप्टन विर्यातो तेणेन एक मुलाखत प्रुडंटार दिल्ली आणि हांव ती पळयता तेणें थंय सांगिल्लें की आपले सगळे पॅक आसा म्हणून आणि आपले सगळे बूथ वगैरे सगळे कंप्लीट आसात म्हणून आणि मुरगांव अंबालो सगळे 100% बुथार कमिट्यो केल्या म्हणून। पण हांवें समजलो की हे कशें काय बघा हांव हांगा जर येता जाल्यार प्रत्येक वेळाचेर सगळ्या भागा भितर सगळे लोक हांव पळयता। आतां कोण स्पॅर उरल्या म्हणून हांवें संकल्पाक फोन केलो, संकल्प अशें कितें आसा काय म्हणून संकल्पान सांगलें भाई ताका सांग म्हणलो निदान एक मनशाचें नांव तरी सांग मुरगांव। ही परिस्थिती तेंची आसा कारण हे दीस रात काम करतात, जशें आपल्या निवडणुकीक वावुरतात तशा पद्दतीन आमचे सगळे म्हणजे बुथा वयले कार्यकर्ते पासून सगळ्यांच वावुरतात आणि म्हाका दिसता की 7 मे पर्यंत उत्तरेक रमाकांत कलव आणि दक्षिणेक विर्यातो कॅप्टन विर्यातो हे दोगूय जाण आपल्या पूर्ण मतदारसंघाचो दौरोय करपाक पावचे ना कारण तांकां मतदारसंघांत मनीस सोदचे पडटले। गोंयांतल्यान हांव काल सावर्डे आशिल्लो, पयर हांव सांगेरूय गेलो आणि गोंयच्या 20 मतदारसंघा भितर हांवें प्रवास केला आणि त्यामुळे
म्हाका पूर्ण विश्वास आसा, ज्या विश्वासान आमी सांगतात की भारतीय जनता पार्टीचे दोनूय उमेदवार मोठ्या मताधिक्यान जिखतले. उत्तरेक श्रीपाद भाऊ नायक आमी 1,00,000+ आणि दक्षिणे भितर कार्यकर्त्यांच्या कश्टाचेर, लोकांच्या आशिर्वादाचेर, आमदार मंत्री आमचे सगळे बुथाचे कार्यकर्ते यांच्या आधाराचेर आमी दक्षिण गोंया भितर 60,000+ जे मुख्यमंत्री म्हणटा ते टार्गेट आमी अचीव करचे तो पूर्ण विश्वास म्हाका आसा. आमच्या दोन्ही उमेदवारांचे नॉमिनेशन आमी मंगळार दीस 16 तारखेर दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी श्रीनिवास धेंपो हांची उमेदवारी अर्ज मडगांव कलेक्टर ऑफिसान 11 भरपाचे आसात. आमचे सगळे कार्यकर्ते कार्यालया कडेन जमा जातले तेका आमचे कदंबा स्टँडा समोर आमच्या दक्षिण गोंयच्या कार्यालयाक आनी थंयच्यान मागीर चलून आमी थंय वचून नॉमिनेशन फायल करपाचें आसा. उत्तरेचें नॉमिनेशन आमी मंगळार दीस दनपारां 12 वरांचेर करपाचें आसा. पणजी आमचें प्रदेश कार्यालय जें आसा थंय सगळे कार्यकर्ते एकत्र जातले आनी थंयच्यान चलून मागीर आमी कलेक्टर ऑफिसा कडेन वयतले आनी उत्तर गोंयचें नॉमिनेशन श्रीपाद भाऊ नायक तेंचें आमी नॉमिनेशन फायल करपाचें आसा. आनी त्यामुळे आमचे असंख्य कार्यकर्ते थंय येतले आनी संपूर्ण म्हणजे हांव आज वास्को मुरगांव तालुक्या भितर हांवें आज 3 सभा वेगवेगळे 50 प्रमुख सभा न्ही कार्यकर्त्यांक संमेलन मार्गदर्शन कशें काय करप आनी त्यामुळे दिसाक आमी अशे 15-16 अशी संमेलनां करतात. संकल्पात हांगा आसा नाजाल्यार ते एखाद्या वेगवेगळ्या मतदारसंघा भितर वता आनी त्या लागून आमी सगळेच जाण हांगा बशिल्ले प्रत्येक जाण आपापल्याक जें दिल्लें काम आसा तें काम प्रत्येकान प्रमाणीकपणान करता आनी त्या विश्वासाच्या आधाराचेर म्हणजे हांगा बशिल्ले जर तुमी कोणाक जर विचारलें की तुजो पान नंबर कितलो आनी बूथ नंबर हांगा बशिल्ले प्रत्येक जाण सांगतले आनी त्यामुळे आमी अशें न्ही वयल्या वयर न्ही आमचें सगळें मायक्रो मॅनेजमेंट लेवलचेर आमी काम करतात, कश्ट काडटात आनी त्या कश्टाक लागून आमकां यश मेळटा. आज आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीचे आमचे मॅनिफेस्टो जो आसा जाका आमी संकल्प पत्र म्हणटात तेचें आज विमोचन केल्लें आसा. आज तो ओपन केल्लो आसा. आज सकाळी नॅशनल आमच्या सेंट्रल ऑफिसान पणजी हांगासर दिल्ली हांगासर त्या कार्यालयान आमचे पार्टीचे अध्यक्ष JP नड्डाजी, प्रधानमंत्री मोदीजी, होम मिनिस्टर अमित भाई शाहजी आणि डिफेन्स मिनिस्टर राजनाथ सिंगजी आणि पार्टीचे महामंत्री आणि पार्टीचे वरिष्ठ सगळे नेता ते उपस्थित आशिल्ले आणि विकसित भारताची संकल्पना 2024 नंतर भारताक आमी खंयच्या डायरेक्शन व्हरपाक सोदता हेचे थंय सगळें त्या खातीर मॅक्झिमम ज्यो हे आसात त्या संकल्प पत्रान आनी संकल्प म्हणटा आसतना इट इज अ गॅरंटी, मोदी की गॅरंटी. त्या गॅरंटीन आमी कितें करपाक सोदता हे विजन डॉक्युमेंट आमी हे दवरिल्लो आसा. संकल्प पत्र आज ओपन हे केल्लें आसा, रिलीज केल्लें आसा आनी आमी लोकां समोर 2014 ते आतां पासून कितें केल्लें आसा आनी येणाऱ्या दिसांनी कितें करता. भारत विकसीत राष्ट्र आमी म्हणटात आनी त्यामुळे त्याची योजना कशी आसतली हे करपाक लागून लोकां कडेन आमी जी सजेशनां घेतिल्लीं आसा आमी अशें ना आमी बसून केलें अशें न्ही, पिपल्स पार्टिसिपेशन केल्लें आसा. सबंद देशभर म्हणजे गोंयच्यानूय आमच्यो कांय हे ज्यो आसा लोकांच्यो सजेशनां जी धाडिल्लीं आसा स्टेक होल्डरांची आनी त्या माध्यमांतल्यान बरें अशें पत्र हें जें आसा तें संकल्प पत्र मॅनिफेस्टो तो आज रिलीज जाल्लो आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा एक वाटेनच्यान नरेंद्र मोदीचे सारकें नेतृत्व आनी दुसऱ्या वाटेनच्यान NDA अलायन्साचें दिशाहीन नेतृत्व जेंची दिशा आनी दशाय ना अशा पद्दतीचें विजन ना, विजन एकच जे आमी म्हणटात आमचे कार्यकर्ते म्हणटात अब की बार 400 पार. तो म्हणटा की अब की बार हेंचे 400 पारांतले 2 कमी जातले, 5 कमी जातले, 15 कमी जातले. तेचे कडेन एजंडाय ना आनी ताका डायरेक्शनूय ना आनी म्हणून आज आमी ह्या हांगा मुद्दम आज तांचो शेवटचो हे आपलें संमेलन आसा ह्या संमेलनाक लागून हांव आयिल्लो आसा. नांवां सकट ते हांगा सांगूंक सोदता कॉन्ट्ररी युआर सेईंग 80% लोक 80% वोटींग आपूण घेता. ताजेर कितें आहा तुमचें? आयज तुमकां आतांच आमच्या प्रदेश अध्यक्षान सांगलेलें आसा की एका इंटरव्यून कॅप्टन विराटून अशें म्हटलें म्हणून. पूण म्हाका खंय तर दिसता की एक कहावत आसा मुंगेरे लाल की हसीन सपने म्हणटा पळय तशें जाल्लेलें आसा तेंचें. आयज हांव तुका अक्षरशा सांगता तुका मुरगांवा अख्ख्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन मुरगांव तालुक्यांत आयज काँग्रेसीचे म्हणटा ते बूथ लेवल चडून जावन तेंचे मंडळ सुद्दां म्हणजे ते ब्लॉक म्हणटा तेंचे ब्लॉक ते ब्लॉक सुद्दां तेंचे जाग्याचेर ना. आयज मुरगांवान जर अशी तेंची परिस्थिती आसा
म्हणजे तांकां आयज मिटींग सुद्दां घेवपाक तांकां आयज वास्को वयचें पडटा. मुरगांवान तुमी पळयलां आसतलें अजून पर्यंत एक मिटींग ना. ती कालचो मिटींग आसली ती टुरिस्टान घेतली तेंच्यांनी. मुरगांवचो घेवपाक तेंचे आयज मुरगांवचे ऑफीस डे इनॉग्रेशन म्हणून केलां तें सुद्दां तेंच्यांनी वास्को भागात केलेलें आसा. आयज वास्कोन मुरगांवान म्हणून जें अस्तित्व काबार जाल्लेलें आसा आनी ते फक्त स्वप्नां पळयता. हांव तांकां चॅलेंज करता कितें जे तो म्हणटा पळय तें फक्त ताणें प्रूव करून दाखोवचें. तें लिस्ट ताणें पब्लीक करचें म्हणून तितलें हांव ताका चॅलेंज करता. आनी म्हाका खबर आसा कितें आयज जितले हांगा आमचे सगळे वावर करता ते सगळे भारतीय जनता पार्टीक लागून वावर करता. आयज बूथ कमिटी जाली, आमचे मंडळ जाले, आमचे महिला मोर्चा जालो, युवा मोर्चा जाले, आमची 50 प्रमुख हे आख्खे आमचे मुरगांवचे लोक सगळे भारतीय जनता बरोबर आसा. आनी म्हाका तर दिसता की हांगा जो काँग्रेसीचें अस्तित्व म्हणटा तें काबार जाल्लेलें आसा. आनी जशें सदांच हांव क्लेम करीत येयलोलो आसा पयलींसून कित्याक हे इलेक्शन जाल्या उपरांत हे लोकसभा इलेक्शन जाल्या उपरांत खंय तरी काँग्रेस पार्टी रिजनल पार्टी जावन पडटली म्हणून हांव सदांच म्हणीत येयलेलो आसा. आनी जे आमच्या मुरगांवच्या लोकांनी जे टार्गेट दवरलेलें आसा ते ह्या फावटी भारतीय जनता पार्टीक आमी 80% पासून वोटींग काडटले. हे लक्ष खंय तरी रियलिटीन जावपाचे प्रयत्न करपा लागून आमचे सगळे मुरगांवचे कार्यकर्ते वावर करपाक लागलेले आसा.